नमस्कार, पळया प्रायम खबरो. 10.5 लाख मतदार गोंयच्या 2 लोकसभा सिटांचे उमेदवारांचो थारायतात फुडार. 1625 केंद्रां कडक बंदोबस्तात मतदानाक तयार. 19 उमेदवारांची मतपरीक्षा. वेंचणुकेत उमेदवार राजकीय पक्षांच्या जायरातींची जुगलबंदी. बीजेपी काँग्रेसी बरोबर बाकीच्या अपक्षांचोय मतदारांचेर जायरातींचो मारो. सगळेच म्हणटात आमीच बरे. वेंचणुकेच्या दिसा मतदार राजा. संद वगडायल्यार 5 वर्सां हाल, मागीर पिरंगून फायदो ना. तुमचें मत मोलाचें. मतदारांक प्रुडंटाचो उलो, चुकय नासतना मत मारात. हवामान बदल, पिकावळीक रोग लागून साखळे, कुडण्या, आमोण्या, सुर्ला, पाळये वाठारांतली पिकावळ काबार. मायनिंग वाठारांतले शेतकारी मागतात लुकसाण भरपाय. आणि ड्रग्साच्या प्रकरणात घुसपल्ल्या 5 पोलीस अधिकाऱ्यांक कारणां दाखय नोटिशी. 2 SP 3 निरीक्षकांकडच्यान मागली जाप. सभाघर समितीच्या रिपोर्टा वेल्यान कारवाय. खबरो विस्तारान. 10.5 लाख मतदार गोंयच्या 2 लोकसभा सिटां खातीर राविल्ल्या 19 उमेदवारांचो फुडार शेनवारा थारायतले. तातूंत जवळजवळ 28,000 म्हणल्यार 3% नवे आनी पयलेच फावट मतदान करपी मतदार आसात. तालुका पावंड्यावेल्या मामलेदार कचेरेंतल्यान 1625 मतदान केंद्रांनी ईव्हीएम मशिनां शुक्रारा पुराय पुलीस आनी सीआरपीएफाच्या सुरक्षेत पावयली. वेंचणूक वळखपत्र नाशिल्ल्या मतदारांक वेंचणूक आयोगान हेर 11 वळखपत्रांचो पर्याय दिला. हे फावट मतदान सकाळी 7 सुरू जावन सांजे 6 मेरेन चलतलें. उत्तर आनी दक्षिण अशा लोकसभेचे 2 सुवातां खातीर गोंयांतले 10,59,953 मतदार शेनवारा मतदान करतले. उत्तरेन 7 जाल्यार दक्षिणेन 12 उमेदवार उबे रावल्यात. उत्तर गोंयांत 5,15,247 जाल्यार दक्षिणेन 5,44,706 मतदार आसात. उत्तर गोंयांत 6 तालुक्यांतले मतदार आपलो खासदार वेंचून काडटले. तालुक्या प्रमाण मतदारांची वळेरी अशी. सगळ्यांत चड मतदार बार्देशान. पेडणे 60,562, दिवचल 75,635, बार्देज 1,75,243, तिसवाडी 55,514, फोंडें 28,347. दक्षिणेन फोंड्यांतले हेर मतदारसंघ धरून 6 तालुक्यांतले मतदार शेनवारा मतदान करतले. ह्या तालुक्यांतल्या मतदारांचो आंकडो असो. सगळ्यान वजनदार साश्ट, फोंडें 80,887, मुरगांव 1,00,986, साश्टी 2,24,218, केपें 54,326, सांगे 51,872, काणकोण 32,417. ज्या मतदारांचें नांव मतदार वळेरेन आसा मात वेंचणूक वळखपत्र ना अशे मतदार वेंचणूक आयोगान थारायिल्ली हेर 11 वळखपत्रां वापरूंक शकतात. ती अशी: पासपोर्ट, ड्रायव्हिंग लायसन्स, बँक वा पोस्टाचे फोटो आशिल्ले पासबूक, पॅन कार्ड, आरजीआयन एनपीआर वरवीं दिल्ले smart card, MNREGA job card, कामगार मंत्रालयान दिल्ले health insurance smart card, photo आशिल्ले पेन्शना संबंदी डॉक्युमेंट, वेंचणूक आयोगान दिल्ली वोटर स्लिप, आधार कार्ड, केंद्र वा राज्य सरकार तशेंच भौशीक वाठारांतल्या कंपन्यांनी वा पब्लिक लिमिटेड कंपन्यांनी कर्मचाऱ्यांक दिल्ले फोटो सयत वळखपत्र. I can only tell you that Mr. Shalom Sardina has filed he has filed a complaint basically against the affidavit made by Reginald, the Congress candidate, and we have told him to make, when he came to us, we told him to make a counter affidavit. Therefore, a counter affidavit also has been filed. If there is something false, then we'll have to take legal action in that. Once a complaint comes from the mechanism is that we refer it to the assistant returning officer or the flying squad, or I deal with it. For example, this Lohia Maidan issue, when they complained about monopoly. तालुको पावण्यार मामलेदार कचेरेंतल्यान मतदान केंद्रांनी ईव्हीएम मशिनां शुक्रारा पावली. तशेंच पोलिंग अधिकारी, पुलीस फोर्स मतदान केंद्रांचेर पावलो. सकाळी 7 मतदान सुरू जातलें ते सांजे 6 मेरेन चलतलें. लोकसभा वेंचणुकेची प्रुडंटाचेर सकाळी ते राती उसरा मेरेन लायव्ह कव्हरेज आसतली. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. ह्या वेंचणुकेत उमेदवार आनी राजकीय पक्षांच्या जायरातींची जुगलबंदी बरीच रंगल्या. बीजेपी काँग्रेसी बरोबर बाकीचे पक्ष अपक्षांनी मतदारांचेर मोठ्या प्रमाणात जायरातींचो मारो केलो. अपक्षूय जायरातींच्या सर्तीत फाटी नात. निमणे मतदार कितें ते आपल्या मनान थारायतलो, मात दरेकटो मतदार आपले वटेन ओडपाचो जाता तितलो यत्न करता. पळयात खासा रिपोर्ट. भाजपा, काँग्रेस आनी हेर सगळ्याच उमेदवारांनी लोकसभा वेंचणुके खातीर व्हडा प्रमाणान जायरात केल्या. भाजपान तांचो प्रधानमंत्री पदाचो उमेदवार नरेंद्र मोदीचो फोटो छापून मोदी युग हाडात असो उलो मतदारांक मारला. भाजपान कांय मुखेल दिसाळ्यांनी एकाच अंकान 4-5 जायराती दिल्यात. केंद्रान सत्तेर आशिल्ल्या काँग्रेस पक्षानूय व्हडा प्रमाणान जायरात केल्या. बऱ्याच दिसाळ्यांनी पयल्या आनी निमण्या पानार जायराती दिवन मतां मागल्यात. भ्रश्टाचार, म्हारगाय, बेकारी आनी बायलांची असुरक्षितताय ह्या प्रस्नाचेर भाजपान चड भर दिला. काँग्रेसीन राहुल गांधीचो आम आदमी वांगडा फोटो छापून सामान्य मनशां मेरेन पावपाचो यत्न केलो. आम आदमीची उदरगत, शिक्षण, देशाची एकता हे काँग्रेसीचे मुखेल मुद्दे आसात. भाजपा आनी काँग्रेस हे दोनूय पक्ष जातीयवादी आसात अशी टिका आम आदमी पार्टीन केल्या. गोंयांतल्या अल्पसंख्यांकाची मतां मेळोवपा खातीर गोंयचो मोग ह्या गटान जायराती दिवन गोंय सरकारान फाटल्या 2 वर्सांत केल्ल्या कामांची म्हायती दिल्या. केंद्रांतल्या युपीए सरकाराचेर टिका करपी जायराती कॉमन मॅन ह्या नांवान कोणे तरी दिल्या. मोपा विमानतळा आड जायरात दिवपाचें काम म्हाका नाका मोपा ह्या पंगडान केला. भाजपा आनी काँग्रेसीन दिल्ल्या जायरातींक लागून लोकां मदीं जागृताय जाल्या अशें गोंयचे आदले वेंचणूक आयुक्त प्रभाकर तेमलेक दिसता. सो काँग्रेसी एडवर्टायजींग जर आमी जर पळयलें इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर आनी प्रिंट मिडियाचेर ते चड अशें इन्फॉर्मेटीव आसा. बीजेपी एडवर्टायजींग इन्फॉर्मेटीव आसा आनी एग्रेसीव आसा. एग्रेसीव म्हणल्यार कितें? एग्रेसीव म्हणल्यार आपूण कॉम्पिटिटरा परस कसो बरो ताका एग्रेसीव म्हणटात. एग्रेसीव एडवर्टायजींग आनी इन्फॉर्मेटीव एडवर्टायजींग दोनूय लोकांचेर परिणाम जाता. कित्याक एडवर्टायजिंगान कितें जाता की जी पार्टी पळय आसा ती लोकांच्या तकल्यांक टॉप ऑफ the mind उरता आनी जेन्ना तूं पोलिंग बुथार वता तेन्ना रिकॉल करपाक बऱ्याक पडटा, सिंबल रिकॉल करपाक, पार्टी रिकॉल करपाक. सो ताजो इम्पॅक्ट लोकांचेर जाताच. पूण नेगेटीव एडवर्टायजींग पळय आसा ताजो इम्पॅक्ट जावपाक शकना. राजकी जायरातींचेर कायद्याचे जाणकार आदोगाद क्लियोफात आल्मेदाक कितें म्हणटा तें पळोवया. These advertisements do not help people change their mind, but these advertisements only vitiate the atmosphere by acts of mudslinging and bringing defamatory material in public domain. Bureau Report, Prudent. वेंचणुकेच्या दिसा मतदार राजा, तो थारायता तें जावपाचें. ही संद वगडायली जाल्यार परत 5 वर्सां हाल, मागीर पिरंगून चलना. घरा बसून मत फुकट वगडाय नाका. देशाचें नवें सरकार घडोवंक तुमचें मत मोलाचें. मतदारांक प्रुडंटाचो उलो. मतदानाच्या दिसा 12 तारखेक सकाळी किंवा दनपारां तुमचें मतदान करचें ही म्हजी कळकळीची विनंती. बूंद बूंद से बनता सागर, सरगम से संगीत है. बूंद बूंद से बनता सागर, सरगम से संगीत है. Vote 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 please vote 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 please vote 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 please vote. निकल पड़ तू, आगे बढ़ चल तू, वोट तेरी शान है, वोट तेरा मान है. Vote vote please vote vote please vote vote please vote vote. बनता सागर, सरगम से संगीत है. तकदीर अपनी तू ही सवार, यही है तेरा अधिकार. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.